सेलीन डिसूजा हांव सांगोड्ड्यातल्यान आयलें. जायते दीस जाले आमी खबर आयकता ओल्ड गोवा हेरिटेज इलिगल कन्स्ट्रक्शन इलिगल बांगलो. पूण हांव खोशी जाली आमची भाव भयणांनी इनिशिएटीव घेवन हांगा स्ट्रायकार बसली. पूण आमच्या सरकाराक कांयच आयकूं येना, कांयच दिश्टी पडना. तांचे दोळे कुड्डे जाले, कान भेरे जाले आनी काळजां फातरां जाले. आमचें दायज हो जागो पवित्र जागो. सगलो लोक हांगा येता देवाक बुजूंक संवसाराच्या कोनशान ते. आनी आमकां तर सरकार आमी विंचून काडला तो पावना ह्या वेळार. आमी उलो मारतना तो उलो आयकून घेवन एक्शन घेना जाल्यार कसलो फायदो आमकां. पूण आमी एक जाणो की आमची गोंयकारां सगळीं जावं मुसलमान क्रिस्तांव हिंदू आमचे मदें भेदभाव ना. एका मनान एका काळजान आमी उबी रावन झुजतले आनी आमी जाणो देवाच्या आदारान हें आमी मोडून घेतले. मोडल्या शिवाय आमी केन्नाच उबी रावचे ना. कित्याक आयज एक बंगलो येवंक दिलो जाल्यार जायते बंगले असले येतले आनी सरकार चिंता तें आपणें ताका जाय तें करूं येता. पूण हें जावचें ना. कित्याक हो जागो आमचें दायज आनी हें दायज आमी राखतले. आमचे पिणकेक जायती आमची भुरगीं येवपाचीं आहा तांचे खातीर. आमी हांव सगळ्या गोंयकारां लागीं मागतां एक जायात, उठात, घर सोडून भायर येयात आनी हांकां सपोर्ट करात. आनी ह्या उद्देशी सरकाराक गोमतेलो आमचो एकूट कितलो हो कोण पळयता. थँक्यू. I am Celia Ribeiro from Saligaon. We have come from Saligaon constituency to proclaim the good news. The good news is that we are against the construction of the bungalow on the river bank by the side of St. Cajetan Church. And this message is to all the administration staff and all the offices that the permissions were given by manipulating the laws, that we are against all this and that we will see that the bungalow is demolished for sure shortly. Thank you. Your name? Cosmos Cardoso Giri. Okay. Why you came here? हांगासर येयलां हे सत्याग्रहान वांटो घेवपाक. आमकां दूख भोगता ह्या गोंयच्या साहेबाच्या सुवातेर इलिगल बंगलो बांदला हे शायना म्हणटा ताणें. आनी इतलीं वर्सां ही दायज आमी सांबाळला आनी आमी सांबाळटले. इलिगल जो स्ट्रक्चर आसा तो मोडपाकूच जाय. सरकारान आपलो पावर आनी आपल्या सगळ्या मनशांक उजार करून कायदे मोडून हो बंगलो बांदला. सगळ्यांची परमिशनां भायर मारून ट्रान्सफर करून सगळ्या ऑफिसरांक सगळ्यांक आपणाक जाय तें करता तो. आनी आमचे पवित्र जाग्यार बंगलो बांदला देखून आमी कशेंच सोडचें ना. हांव मागता आमच्या सगळ्या गोंयकारां कडेन एकाच ताळ्यान तुमी सगळे हांगासर येवचे आनी हो बंगलो मोडपाक तुमी हाजीर जावचे. कित्याक आमी सगळे कोर्टाक एका तेका वयतात पूण म्हाका दिसना हे कोर्टान आमी जिखतले कशें. आमचो हे डेमोक्रेसीन आमच्या लोकांक रायट आहा हांगासर प्रोटेस्ट करपाक आनी जाता तितलो लोक हांगासर येवन आपलो आवाज दाखोवन आमी एक्शनांनी रेवोल्युशन करून हो बंगलो मोडटले. देव बरें करूं. Hi, I'm Trevor Pinto. I'm from the Giri Sangolda parish. Okay, I have come here today to support my brothers and sisters, all my Goans who have been on a protest against the illegal construction which has come in a prohibited site. I would request our CM, Mr. Pramod Sawant, to take action against this bungalow and to be with the people of Goa to help us to clear this confusion created. This has happened during the COVID times when people were not able to go to a government office or to get details in clear. So I would also request my Goans brothers and sisters, all my Hindu brothers, my Christians, Muslims, to be a part of this movement. If not today, it will be never. We will have to win and get each and every Goan to get involved in this so that we make our politicians also realize that such things should not happen in the future. Thank you. हॅलो नमस्कार. हांव आल्वारो पेरेरा. हांव माड्डोचे फेरगोजेचो. आयज आमी
जायती जाण भाव भयणां आमचे फादर आनी सिस्टरी सांगता ओल्ड गोवा ह्या जाग्यार एक सत्याग्रह कसो करूंक आनी एक दीस भर हिंगा सारूंक आमी आयल्या आमचो निशेध मारूंक जे वायट हे ओल्ड गोवा हेरिटेज आनी युनेस्कोन राखून दवरलेले जाग्याचेर एक आक्रमण कशें जालां आनी थिंगा इल्लिगल एक कंस्ट्रक्शन उबें जालां जो एक धाकटुली खोप आसली हे विशीं थोड्यांक म्हायती आहा आनी जायत्या जाणांक हाची म्हायती ना तर हांव ह्या म्हज्या थोड्याशा उतरांतल्यान सगळ्यांक जागृत करूंक मागता एक जे वायट जे हांगासर घडलां युनेस्को जाग्याचेर ओल्ड गोवा जंय आमची जायती इगर्जो आसात आनी जायते मोन्युमेंट आसात आयज ह्या असल्या जाग्याचेर जर आमी ओगीच रावले जाल्यार असलीं घरां आयलीं जाल्यार फाल्यां आमच्या ओल्ड गोवा जाग्यार कांयच उरपाचें ना देखून उलो मारता सगळ्या गोंयकारांक सगळ्यांनी आपली जात बेत सगळें विसरून एकठांय जावन एक निशेध मारचो आमी खोर निशेध मारचो कित्याक तांणी ती परमिशनां घेतल्यात ती सगळीं इल्लिगल परमिशनां घेतल्यात जावं ती पंचायती कडसून ISI ASI डेप्युटी कलेक्टर सगळीं इल्लिगल आसात आनी इल्लिगल त्यांनी ही परमिशनां घेवन तो लिगल बंगलो थिंगा आतां उबारलेलो आसा ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लो आसा आनी आतां जर आमी कितें करूंक जाय जाल्यार हो निशेध मारून तो बंगलो मोडून उडोवपाचो हें कंस्ट्रक्शन आमी मोडून उडोवपाचें आनी हेंच करूंक सगळ्यांक हांव उलो मारता सगळ्यांनी फुडें सरचें आनीक हे निशेध मारूंक सगळ्यांनी हे बांदकाम केलें तें मोडून उडोवचें आनी आमचो युनेस्कोचो जागो राखचो हय सगळ्यांनी करचें म्हणून हांव उपकार मागता देव बरें करूं आयज आमचो 19 दीस सत्याग्रहाचो आनी आयज आमकां सपोर्ट दिवपाक सालिगांव गिरी सांगोळडा मडकय आनी माड्डोलसान लोक येयलेलो आहा हांव तांकां सगळ्यांक पयलीं देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो असोच सगळ्यांचो सपोर्ट ह्या कॉजाक लागून जे आमचे हेरिटेज राखपाक लागून ते कॉज आमी चालू केल्ले आहा ताका तुमचो सदांच सपोर्ट आसतलो म्हणून हांव सगळ्या गोंयकारांक देव बरें करूं म्हणटा आनी फाल्यां आमचे आसतले केपें आनी कालांगूटचे लोक कॉन्स्टिट्युन्सी लोक तांकांय मागता तुमी व्हडा संख्येन हिंगा येवन आमकां सपोर्ट दिवचे आमचे हेरिटेज राखपाक सो हे 19 डेज सत्याग्रह भितर तुमची जे रिवोकेशन ऑर्डर जाले तेजेर कितें जाल्यार तुमचें आतां ना जस्ट आतां टॅक्निकल रिवोकेशन जाल्लें आहा टॅक्निकल ऑर्डर पूण पंचायतीचो जो प्रोसेस आहा लायसन्स रिवोक जावंक तो जाय अजून जाल्लें ना आनी तेणी डिमॉलिशन प्रोसेसूय स्टार्ट जाल्लो ना आमचो डिमांड आहा जे पर्यंत स्ट्रक्चर डिमॉलिश जायना आनी रिजनल प्लॅनार ज्यो सगल्यो हेरिटेज जागे आहा तेंचे बफर झोन मार्क जायना ते पर्यंत सत्याग्रह चालूच उरतलो